मोर्जी बेकायदो बांदावळ मोडपा संबंधित न्यायालयान आदेश दिल्ल्या निरीक्षणा पयली आदवोगाद आणि ताच्या कागाळदाराचेर हल्लो केल्ल्याच्या आरोपा खाला मांद्रे पुलिसांनी बापूय आणि ताचो पूत या दोगांक ताब्यात घेतला। पुलिसांनी दिल्ल्या माहिती प्रमाण मालमत्तेचो धनी अनिल नायकान अवमान याचिका दाखल केल्या उपरांत न्यायालयाच्या मोडपाच्या आदेशाक लागून हो हल्लो जालो। हेर दुबावितांक सोदून काडपाक पुलीस अजूनय तपास करीत आसात। मांद्रेचो पीआय गिरेंद्र नायकान सांगले 17 जुलै 2026 अराउंड 11:30 सुमार आमकां फोन करून येयलो मिटिंग आशिल्ली पणजे PSP ऑफिसान फोन कॉल येयलो आनी इन्फॉर्मेशन आयली शुभम तराटी ताणें फोन करून सांगलें की इन्स्पेक्शन आशिल्लें मोर्जे ते सायडीन आनी तेन्ना एडवोकेट आनी अनिल प्रभाकर नायक तांकां लोकल्सांनी एसॉल्ट केला समज आनी फुडें ताणें रिक्वेस्ट केलें की इमिजिएटली पुलीस धाड म्हणून इन्फॉर्मेशन येना फुडें हांवें इमिजिएटली आमच्या पुलिसांक ते स्पॉटाचेर धाडलें। स्पॉटार वयतकूच आमचो पुलीस स्टाफ तांकां पुलीस स्टेशनाक घेवन येवन आनी इंजर्ड कोण आशिल्ले पळय तो अंकुर अनिल कुमार हो एडवोकेट आनी अनिल प्रभाकर नायक आनी तेंचे लोकल सुद्दां आशिल्ले तांकां इमिजिएटली मेडिकलाक आमी शिफ्ट केलें। मेडिकलाक शिफ्ट करतकूच अंकुर अनिल कुमाराक माल चड आशिल्ल्या कारणान ताका फुडें GMC रिफर केलो आनी थंयच्यान मागीर तो मणिपालान गेलो। मणिपालान वयता म्हणल्यार रात जाली तेन्ना हांवें मागीर स्टाफ डिप्लॉय केलो आनी मणिपाल हॉस्पिटलान धाडलो आनी थंय तेजी कंप्लेंट ड्राफ्ट करून घेतली। तेन्ना ताणें कंप्लेंट दिली की दिलीप मोर्जे तेगे चली तेगे चलो आनी 7 ते 8 जाण 8 ते 10 जाण हे अनआयडेंटिफाईड पर्सन्स जेन्ना ते स्पॉटार गेले मोर्जे गेले इन्स्पेक्शन करपाक गेले थंय ताका ह्या लोकांनी मारले म्हणून विथ डेडली वेपन्स तांकां रॉंगफुली रिस्ट्रेन केले हाडयले तांकां आनी थंय तांकां एसॉल्ट केले विथ तेंची गाडी फोडली तेंची फातर मारली आनी विथ आयर्न रोड ताका आनी तेच्या क्लायंटाक अनिल प्रभाकर नायक तांकां एसॉल्ट केले आनी तेंचे कपडे सुद्दां पिजले म्हणून आनी तांकां फुडें सुद्दां थ्रेटन केलें की आनी खंय कंप्लेंट दितले न्हू म्हणून। ती कंप्लेंट आमकां मेळना फुडें आमी इमिजिएटली रेजिस्टर केली। ऑफेन्स रेजिस्टर करना फुडें आमी इमिजिएटली इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट केलें। फॉरेन्सीक टीम आपयली आमी स्पॉटाचेर एविडन्स कितें आसा तो कलेक्ट केलो आनी एक्यूज आशिल्ले जे ध्रुव दिलीप मोर्जे 30 years ताका अरेस्ट केलें इनिशियली। तेच्या नंतर आमी दिलीप लोशन मंगेश मोर्जे 55 years ताका सुद्दां दोग जाण एक्युजांक आमी अरेस्ट केल्ले आसा आनी अनआयडेंटिफाईड एक्यूज आसा अननोन आसा तांकां आमी इमिजिएटली कोण एक्यूज आसा पळय ते आयडेंटिफाय करतले आनी इमिजिएटली अरेस्ट करतले आनी इन्वेस्टिगेशन आसा ते जाता तितले एविडन्स कलेक्ट करून आमी फुडलो प्रोसिजर करतले दॅट इज फायलिंग ऑफ द चार्जशीट इन द कोर्ट। पयलीं पुलिसांक आपूंक नाशिल्लें पयलीं आमकां कांय इंटिमेशन येवंक नाशिल्लें की थंय डेमोलेशन आसा म्हणून आमकां मागीर तलाटीन म्हाका 11:30 जेन्ना फोन केलो की अशें थंय डेमोलेशन आशिल्लें आनी थंय लोकल्सांनी जो ओनर ऑफ द प्रॉपर्टी कोण अनिल प्रभाकर नायक आनी ताच्या एडवोकेटाक एसॉल्ट केलो म्हणून सांगलें तेन्ना हांवें ताका इमिजिएटली पुलीस हाडली। नाजाल्यार समज इन्फॉर्मेशन आशिल्लें जाल्यार आमी पयलींच पुलीस ते धाडून आमचें आसतलें आशिल्लें बिफोर डेमोलेशन कितें आसा तें स्टार्ट जावचें इल्लें जाल्यार आमी पयलींच पुलीस ते धाडटाले आशिल्ले नाल्यार पयलीं ते पुलीस आसतलें आशिल्लें। मोर्जी 8 ते 10 जाणांच्या पंगडान एका आदवोगादाचेर हल्लो केल्ल्याची माहिती मेळ्ळ्या। ताका बरीच दुखापत जावन सध्या ताचेर GMCन उपचार चालू आसात। हे घडणुकेक लागून न्यायालयाचो आदेश पाळपी लोकांच्या सुरक्षेविशीं लोकांक हुस्को पडला। आदवोगादाचेर जाल्ल्या हल्ल्याक कायदो समुदाया कडल्यान खूब विरोध जाला। गोंय आनी सिंधुदुर्ग खातीर बार कावन्सिल ऑफ महाराष्ट्र आनी गोंयचे गार्डियन वांगडी आशिल्ले आदवोगाद संग्राम देसायान ह्या हल्ल्या आड उलयतना बार कावन्सिलाचो निशेध उक्तायलो आनी खर एक्शन घेवपाची शिटकावणी दिली। आदवोगाद आपले काम करतना तांचेर हल्लो करप हे खरेच गंभीर आसा आनी जापसालदारांचेर खर कायदेशीर कारवाय करपाची मागणी ताणें केली। The Bar Council of Maharashtra and Goa condemns the attack on our brother colleague Mr. Ankur Kumar. We just came across the news that our brother colleague has been attacked in Goa
being the member of Bar Council of Maharashtra and Goa, I assure all my brother colleagues as well as my dear colleague who has been assaulted by the goons that we'll take serious action against the perpetrators of the crime. These incidents have alarmingly increased in the past few years, and as the Bar Council of Maharashtra and Goa, we are taking serious action regarding these incidents. We have proposed Advocates Protection Act for the state of Maharashtra as well as for the state of Goa, and we are pursuing the said issue so that Advocates Protection Act is in place. But as of now, we stand in solidarity with our dear brother and colleague insofar as this incident is concerned. Presently, I am out of station, but as soon as I return back, the first thing I'll do is I'll go and meet my brother colleague and follow up this issue with the concerned authorities. Presently, even though the elections of Bar Council of Maharashtra and Goa have taken place, the Bar Council is not yet functioning on account of certain issues which are pending before the Honorable Supreme Court. But as of now, the Advocate General for the state of Maharashtra and the Advocate General for the state of Goa are in charge of the functioning of Bar Council of Maharashtra and Goa. I'll personally take up this issue with both the learned Advocate Generals of the state of Maharashtra as well as Goa. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू. सरकार शेतीक चालना दिवपाचो यत्न करीत आसात, पण गोंयांतल्या कांय शेतकारांनी हे विशीं हुस्को उक्तायला. सरकारी धोरणाक लागून थळाव्या शेतकारांक मजत जायना असो आरोप शेतकारांनी केलो. सरकारी मालकीच्या शेत जमिनीचे कितें हाल चल्ला हे विशीं प्रस्न उप्रासल्यात. सरकारान आपल्याच धोरणांचेर आनीक एक फावट नदर मारपाक जाय, शेतकारांनी सांगले. इन ड्रोन टेक्नॉलॉजी बिकॉज आता हेजे मुखार टेक्नॉलॉजी जाय शेत रोयतो जाल्यार नो डावट अबाउट इट. आज शेतकारांक शेतान जेवन आसलो शेतकार जाता युजींग द टेक्नॉलॉजी. बट आय एम डिसअपॉइंट विथ द गव्हर्मेंट म्हणून हें सगळें बरें आज बरें रोजी पिक्चर दाखयलां. सबसिडी मेळटा हें मेळटा सगळें मेळटा ड्रोन हें करपाक. आयज ड्रोन करता जाल्यार शेतकारांक लोकांक भुरग्यांक जर घेवं वयता जाल्यार हें ड्रोन पयलीं सद्या तुका दोनी सिजनाक 2 म्हयन्या उजार करूं मेळटा फर्टिलायझेशन, मागीर तो बंद पडलो सारकें कित्या. दुसरें म्हणल्यार आयज गव्हर्मेंट आख्खी सगळ्या सबसिडीचा सगळें दिता. जेन्ना एक कृषी कार्ड करून गेलो जाल्यार 3 म्हयने देखून कृषी कार्ड मेळना. बेश्टी नॅचरल कॅलेमिटी जाली आनी शेत पाड पडलें जाल्यार ती सबसिडी मागल्यार 6-7 म्हयने देखून सबसिडी मेळना लोकांक. जाल्यार दुसरी पीक रोवपाक व दुसरें लावपाक शेत ते कितको लायतले. गोंयच्या शेतकारांनी राज्याच्या शेतकी धोरणाविशीं हुस्को उक्तायला. थळाव्या शेतकारांक तेको दिवच्या बदला भायल्या लोकांक तेको दितात. लुकसाण भरपाय दिवपाक आनी शेतीचो वाडटो खर्च भरून काडपा खातीर सरकारी मजत फावोशी ना अशें सांगून शेतकार नाखुश जाल्यात. शेतकारांनी सरकारी मालकीच्या शेत जमिनीची स्थिती उक्ताडार हाडली. पिकां वाडोवपा बदला आनी थळावें अन्न उत्पादन वाडोवपा बदला ही शेतां वापरांत कित्याक ना असो प्रस्न ते विचारतात. आमचे सरभोंवतणचे वातावरण, हवामान, तापमान हाची तरी नोंद घेवन आमचे पाऊल कशें फुडें मारपाचे हे येवजून मारपा जाय. ते मोगी जीप काडली आनी ताळ्या लायली म्हणून उलोवपा जायना. 15 दिसांनी गॅजट येता, तितली कितली शेती जमीन पाड जाता आनी काडली गेली वयता. हाजेर पयलो ताजो आंकडो कितें आसा तो सांगचो. पयलीं जर आज चिंचणकारांनी ही आज ग्रीनरी चोय. दिस इज अ रायट एग्जाम्पल नो टू कन्वर्शन आनी 13 आयले म्हणटा ते स्क्रॅप करपाक. ही आज ग्रीनरी चिंचणकारान राखून दवरल्या. ही आमी फुडल्या जनरेशनाक सांबाळपा जाय आनी आतां जनरेशनाक जी शेतां फेलो लँड आहा ते रोवपा जाय. आनी हे गव्हर्मेंटांनी जी एग्रीकल्चर टॅक्नॉलॉजी हाडटाय ती सारकी फार्मरांक जावं ते फार्मर्स क्लबाक सारकी पावपा जाय. फकत त्यो स्किमो हाड म्हूण जायना, तेजें इम्प्लिमेंटेशन जावपा जाय, तेजें एग्जिक्युशन जावपा जाय. बाबा ते फार्मर्स क्लब कोताय वो ते फार्मर आहाय ते होरे ते चलयताय, ते यूज जाताय, ते ट्रॅक्टर दिले ते यूज जाताय, ते सारे लोकांक पावता, सारे माताय ते चोवपा जाय. सो तेजे तेणी ऑडिटूय करपा जाय. जे ऑफिसर आहाय ते ऑन फील्ड तेणी ऑडिटूय करपाक गरज आहा जे सबसिडी दिताय तेजे. सो हे एग्रीकल्चरान पयलीं सद्या हे जे फार्मर्सांक हे सगळे जे स्कीम हाडटाय तेजे एक ऑडिट दवरपा जाय.
नॉर्था गेल्यार नॉर्था सगळें कन्वर्शन जालें. ते 39A म्हणटा हें काडलें आमी आनी सगळीं येता तेमी आतां मेरी आहाय तेमी पॉलिटिशियनांनी हितून गांवांत गेले आनी तेमी विकलें. ते भाशेन केल्यार सावथाकूय पावले जाल्यार सावथूय काबार. मागीर शेतकोण जाता एग्रिकल्चरान उरला मागीर आनी टॅक्नॉलॉजी येवन मागीर फायदा आहा तेसलो सारकें टॅक्नॉलॉजी यूज ना मागीर सगळें जरी कन्वर्ट करता आनी पॉलिटिशियन काबार करता जाल्यार आनी कसो फायदो. बट आतां तुमी शेत रोयतले जाल्यार ह्या हेजो फायदो मेळटा तुमकां? हे स्किमी दाखयल्या तुमकां? दाखयल्या पूण मेळटाय खूंय. सो ते सांगता स्कीम हे मेळटा 3% मेळटा 3% मेळटा पूण पे कोत्ताय कितलीं वर्सां रावपाचें. आतां लास्ट 2 वर्सां मागीर सगळें हांवें काबार केलें गोरवांनी हांव काबार केलें. सबसिडी खंयचीच दिला नुस्तें आनी एक कनेक्शन जाय आसलें ओन्ली वायल्ड एनिमल फायदा मेळटा. लोकल एनिमल्स आहा तेंकां फायदा कांय मेळना. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. पर्वरच्या फ्लायओव्हराचें काम बऱ्याच नेटान चालू आसा. चवथी पयली उक्तावण जातले अशें विधान मुखेलमंत्र्यान केल्लें देखून गोंयकार आतुरतायेन वाट पळयतात. पर्यावरण राखून काम करपाचो संदेश संबंधितांक दिल्लो आनी ह्या कामा वेळार ट्राफीक समस्या हाताळपाचेर लेगीत भर दिल्ल्याचें पर्वरच्या आमदारान याद करून दिलें. तशेंच थळाव्या आमदारान पर्वरी फ्लायओव्हर प्रकल्पाची पळोवणी केली. आमचो हो पर्वरीचो फ्लायओव्हर इज नियरिंग कंप्लिशन आणि एज इट इज कंप्लीट जाता ते सुरवात जाल्ली ती आतां पर्यंत याद जाता फ्रॉम द टायम इट इज स्टार्टेड. समाव विथ कंटिन्युअस मायक्रो मॅनेजमेंट ट्रॅफिक कशें करप डायवर्जन कशें करप हे वेरोवर पुलिसे कडेन घेवन आमी कंटिन्युअसली तांचे कडेन फॉलो अप करून वी एन्श्योर दॅट थिंग्स वेर मुव्हिंग स्मूथ वेन द ब्रिज वर्क वॉज हॅपनिंग. आणि त्याच टायमार पर्यावरण राखून घेवचें ह्या विचारधारान आमी PWD कळयल्लें. आज आमचे बाब दिगंबर कामती कडेन उलोवन we decided to start this stretch of beautification. जंय ह्या ब्रिजाक दोन्ही वाठारांत एक सायडीक आमचो सालिगांवचो MLA आमचो मित्र बाब केदार लागता, पिलेन पंचायत लागता आनी तशेंच हेवटेन आमकां आमची पर्वरी मतदारसंघात 3 पंचायती पेरा दी फ्रांक, साल्वादोर निमोर आनी सुकूर लागता. आज आमी दोन्ही आमदार आमचे पेन दी फ्रांकचे ZP बाब संदीप साळगांवकर, सुकूरचे ZP बाब अमित आस्तोडकर, तशीच आमची पिल्यांची सरपंच, सुकूरचे सरपंच, पेन दी फ्रांकचो सरपंच तांचे पंच मेंबर सगळे जाण एकूच अलॉंग विथ द PWD इंजिनियर्स हॅव कम हियर टू पास अ व्हेरी क्लियर मेसेज की सकयल्ले जे सगळे आसा ते वी नीड टू एन्श्योर दॅट द ग्रीन इज रिमेनिंग. कित्याक जेन्ना आमी खंयच्यानूच नॉर्थाच्यान एअरपोर्टा वयल्यान पेडणेच्यान मुंबयच्यान जे ड्रायव्ह करून पणजे येता ब्रिजाच्या पोंदाक तितलीच ग्रीनरी जाय. वन इज टू टॉक अबाउट सस्टेनेबिलिटी, सेकंड इज द पार्ट ऑफ ब्युटिफिकेशन. जो हे तितले पिलर आसा जवळ जवळ 80 वर पिलर आणि ते पिलरा भोंवतणी हे सुंदर ब्युटिफिकेशन इज समथिंग विच हॅज कमेन्स फ्रॉम टुडे. आय शूड थँक द नॅशनल हायवे PWD मिनिस्टर तसोच आमचो PC सगळ्यांनी एक शॉर्ट ड्युरेशनान हे ऑर्गनायज करून हाडलें. आज एक सिग्नेचर प्रोग्राम म्हणून आमी सगळ्यांनी रिप्रेझेंट करून एक झाड आमच्या वतीन आमी लायिल्लें आसा आणि ते एक झाडाच्या हातूंतल्यान फुडलीं झाडां लावपाचें काम नॅशनल हायवेचे अधिकारी रोखडेच करतले. आमी सगळे उत्सुकतायेन आसा की केन्ना काय हो फ्लायओव्हर सुरू जातलो. PWD मिनिस्टरान सांगला चवथीच्या पयलीं तो फ्लायओव्हर चालू करपाचो तांचो प्रयत्न आसा. अँड वन्स दीस फ्लायओव्हर स्टार्ट्स आय थिंक इट विल गिव ईज ऑफ ट्रॅफिक. एट द सेम टायम वन ऑफ द ड्रीम प्रोजेक्ट आमचो जो आज साकार जाता आनी ते पळयता आसतना इतलें बरें दिसता की कांयच नाशिल्लें हे 2 वर्सांत बरो फ्लायओव्हर जालो. आणि एज वी लुक एट दिस द होल पाथवे गेटिंग ग्रीन आणि ह्या मॉन्सुनांतल्यान एक वेगळें वातावरण निर्माण करता आसतना आज एक ल्हानशें ओपनिंग म्हणटा अशें आमी चालू केल्लें आसा अलॉंग विथ केदार, हीज पंचायत अँड आवर पंचायत. आणि ह्याच फुडें तांकां कितें जाय तें कॉपरेशन दिलां. आमी जाता इतले बेगीन तांचे कडेन कंप्लीट करून लोकांक खातीर जो एक्सेसिबिलिटी बरी जाय, ट्रॅफिक कंजेशन जावंक जायना, एक्सिडेंट रिस्क कमी जावपाक जाय, हे सगळ्या हातूंतल्यान जो हो ब्रिजाची निर्माण जाल्लो आफ्टर ओवरकमिंग ऑल द इलिगल हर्डल्स आय थिंक पळयलो जाल्यार आज वास्तू प्रमाणे आनी सगळ्या प्रमाणे जाल्यार बऱ्या प्रमाणान तो ब्रिज तयार जाता. आयच्या दिसाक जी प्लांट्स लायिल्ली आसा ईच प्लांट हॅज अ व्हॅल्यू आनी तांकां आमी PWD ऑथॉरिटीजांक सांगलां की हे जी प्लांट्स लायता ताजे सांबाळपाचें मेंटेनन्स अँड एन्श्युरिंग दॅट थिंग्स आर मेंटेन इन द रायट मॅनर ऑल्सो इज टेकन केअर ऑफ. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार.
सरकारान नेमिल्ल्या प्रशासकीय समितीन सत्ता हातान घेवचे पयलीं दुधाची विक्री दिसाक सुमार 35,000 लिटराचेर देंविल्ल्यान गोंय दूध उत्पादक शेतकार हुस्को करीत आसात. तशेंच मार्केटिंग सल्लागार हाडपाच्या समितीच्या निवडीचेरूय शेतकारांनी प्रस्न उबारल्यात. अशें सांगून ते हालचाली उपरांतूय विक्री उणी जायत आसा अशें तांचें म्हणणें आसा. कांय शेतकार हे परिस्थितीची तुळा संजीवनी साखर कारखान्या कडेन करीत आसात. कांयच केलें ना जाल्यार गोंय डेअरीक अशीच घसरण भोगची पडटली असो तांचो हुस्को आसा. राज्य सरकारान हालींच दूध शेतकारां खातीर सुदारीत कामधेनू येवजण जाहीर केल्या. ताणें हे येवजणेक येवकार दिलो जाल्यार कांय शेतकार न्यायालयान वचपा विशीं मुखेलमंत्र्यान केल्ल्या टिप्पणीचेर शेतकारांनी टिका केली. आनी ही कायदेशीर कारवाय गोंय डेअरी आनी ताच्या वांगड्यांची राखण करपा खातीर आसा अशेंय सांगलें. सीएमान जशी बरी गोष्ट केली तशें उलयता उलयता एक वक्तव्य केलें की काही लोक आपल्या फायद्या खातीर कोर्टान गेले म्हणटकीर आमकां ताकाय उत्तर दिवपाक जाय आशिल्लें कित्याक कोर्टान जे गेल्या ते आमीच गेले म्हणटकीर तोय विशय आमकां ह्या माध्यमांतल्यान घेवपाचो आशिल्लो. म्हणटकीर आतां सीएमाचें अभिनंदन करता आसतना त्या वक्तव्याचो म्हाका निशेध करपाक जाय कित्याक आमी जे कोर्टान गेल्या ते कोर्टान गेल्या ताका कारण आसा. वोगीच काय उठलो आनी डेअरी विरुद्ध उठून कोर्टान गेलो अशें आमी करूना. आनी म्हज्या डेअरीच्या कारकिर्दीन हांवें आज पर्यंत डेअरी विरुद्ध किंवा कित्या विरुद्ध हांव कोर्टान वचूं नाशिल्लो. पण आतांय हांव डेअरी विरुद्ध कोर्टान वचूना. आमी जे गेल्या ते एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा तो एडमिनिस्ट्रेटर कितलो तेंप डेअरीन बसून दवरचो हाकाय म्हणून कितें तरी कायदो आसा. म्हणजे तो कायद्याचें उल्लंघन केलां ताका लागून आमी कोर्टान गेल्या. त्याच बरोबर ह्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह कमिटीन प्रॉफिट केला म्हणून आमकां सांगलें गेलें. म्हणटकीर तोय प्रश्न आमकां लोकां समोर मांडपाक जाय की बाबा प्रॉफिट जर तुमी केलें आसत जाल्यार ते कितल्या प्रमाणात तुमी प्रॉफिट केलें ताजोय उघड उघड आमकां हिशोब दिवपाक जाय. तुमी बदल तातूंत कितें केलें तें आमच्या मुखार मांडपाक जाय. तें जनरल बॉडीन कांय मांडिना. आमकां जो अहवाल दिलो ह्या अहवालान ज्यो त्रुटी आसा त्यो त्रुटी दूर करात किंवा त्यो सारक्यो करात अशें म्हणून आमी सातत्यान तांकां पत्रव्यवहार केलो, रजिस्ट्राराक पत्रव्यवहार केलो. पूण कोणीच आमची ती दखल घेतली ना ताजी. म्हणून नाईलाजास्तव आमकां हायकोर्टान वचचें पडलें. म्हणजे आमी प्रत्येक जें पत्र केलां तें पत्रान आमी बरयलां की जर तुमी आमकां ही जर आमी जो कितें मागणी करता तुमचे कडेन ती जर तुमी सारकी करूना जाल्यार आमकां वेले दरवाजे उगडे करचे पडटले. म्हणटकीर तें करपा खातीर आमकां ताणीच भाग पडना. म्हणटकीर सीएमान जें वक्तव्य केलें की तुमच्या फायद्या खातीर म्हणजे कोणाच्या तरी वैयक्तीक फायद्या खातीर तुमी डेअरी हातून कोर्टान गेले म्हणून जाल्यार आमचो हातून वैयक्तीक फायदो कांयच ना. म्हाका इलेक्शनूय लडोवपाचें ना. आमी जे आज पर्यंत तुमी पत्रकारूय जाण आसतले आमी जे आज पर्यंत कितें आंदोलन केलें आसत किंवा आमी झगडले आसत जाल्यार हे फार्मरा खातीर झगडले. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. फुटबॉलाच्या सगळ्यात व्हडल्या मॅचीर भारताक खेळटना पळोवपाच्या सपनांतल्यान प्रेरीत जाल्ले ओ माय इंडिया हे मूळ गीत सादर करपा खातीर गोंयची गायिका नादिया हिणें पत्रकार परिशद घेतली. हे गीत आशेचो खर संदेश दिता. सगळ्यांक एकठांय येवन भारतीय फुटबॉलाच्या फुडाराचेर विश्वास दवरपाक प्रोत्साहन दिता. I have written a song and it's released 2 days ago and it is based on the FIFA World Cup. हांव म्हज्या फॅमिली वांगडा बसलेले आनी उलयताले तेन्ना वर्ल्ड कपा बद्दल उलयताली तेन्ना हांवें म्हज्या बापाक विचारलें इंडिया केन्ना खेळपाची, इंडियाची मॅच केन्ना आसा. तेन्ना म्हाका कळ्ळें की इंडिया केन्ना क्वॉलिफाय जावंकूच ना वर्ल्ड कपाक. आनी म्हाका दिसलें की इंडिया भितर कितलें टॅलंट आसा तरी पूण इंडिया कित्याक क्वॉलिफाय जावना. मागीर हांव चिंतपाक लागलें की हांव कितें करपाक शकता. म्हणल्यार म्हाका सिंगींग आवडटा सो हांव एक सॉंग करपाक शकता जें इंडियन्साक
इन्स्पायर करता. तेन्ना 10 वर्सांचें आशिल्लें तेन्ना अमेरिकास गॉट टॅलंट एक शो येतालो. तेजेर एक चेडवान सुंदरशें एक सॉंग म्हणलें आनीक तेन्नाच्यान तेजी आवड चालू जाली. तेंच सॉंग परत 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 म्हणत रावताले. मागीर तेणें सॉंग प्रॅक्टीस केलें. मागीर खुबशीं दुसरी सॉंग मागीर तेणी प्रॅक्टीस केली आनी तेजेर तेजें जर्नी सिंगिंगाची स्टार्ट जाली. तेजें खूब डिटर्मिन्ड तें सद्याक तें ट्रेनिंगाक वयता, सिंगींग ट्रेनिंगाक वयता. सकाळ फुडें 4, 4:30 तें उठ्ठा आनीक प्रॅक्टीस करता. एक दीस आमकांय केन्ना बेगीन उठपाक कितें जाय जाल्यार 1-2 दीस उठ्ठा आनी तिसऱ्या दिसाक मागीर मातशें तितली डिटर्मिनेशन आसना पूण ताका एक स्ट्रॉंग डिटर्मिनेशन आसा. आनी तेजें लायफान भितर एकूच ताणें डिसिजन घेतला की आपूण सिंगरच जातलें म्हणून, दुसरें तरी कांय जावपाक नाका. आनीक अशी ताची आवड आसा. शी इज व्हेरी मच्युअर फ्रॉम अ व्हेरी यंग एज. म्हणल्यार ते कितें करपाक जाय न्ही तें करपाकूच जाय ताका. सो जेन्ना तेणें सांगलें की आपल्याक सिंगर जावपाक जाय, सो म्हाका दिसलें की सिंगिंगान कितलें चडशें आमकां अशें प्रोफेशनल अशें कितें जावपाक जाय. म्हणजे घरांतली मम्मी बी म्हणपाक लागली अरे सिंगिंगान कितें मेळटा, लेट हर गो फॉर सायन्स आनी अशें प्रोफेशनल हितून वचपाक जाय अशें. पूण तेजें एकूच हें आशिल्लें न्हू, आय वॉन्ट टू बिकम सिंगर एंड आय वॉन्ट टू बिकम वर्ल्ड फेमस सिंगर आनी आय वील डू इट कॅन हॅपन. आनी हांवें म्हणलें कशें न्हू, आय वील प्रॅक्टीस, आय वील इम्प्रूव माय वॉयस. आनी तेजें तें रिहर्सल करता न्ही जाल्यार म्हाका दिसता की शी कॅन डू समथींग. बिकॉज आमी सांगनासतनाच तें करताले आनी आमी सांगपाकूच अशें तें अलार्म दवरून उठ्ठा, सकाळचें प्रॅक्टीस करता, सांजचें करता. मागीर एक फावटी तें आमी स्कुलाक सुद्दां पावपाक आमी वता तेका, पूण सिंगिंगाक तें आपुणूच एकटेंच बसीन वयता येता आनी इतलें तेजें डिटर्मिनेशन आसा करपाचें. आनी हें सॉंग सुद्दां बरोवपाक ते म्हणपाक लागले की वाय इंडिया इज नॉट प्लेइंग एंड वॉट आय कॅन डू फॉर इट. ओके, आय कॅन रायट अ सॉंग एंड मोटिवेट द यंग फुटबॉलर्स. एटलीस्ट थ्रू दॅट आय कॅन मोटिवेट. सो नेक्स्ट वर्ल्ड कपाक तरी ते आमची इंडिया पार्टिसिपेट जावपाक शकता. सो ताणें तें सॉंग बरयलें आनी आमी बिजी आसतात पूण मदीं मदीं आमकां डिस्टर्ब करताले जालें ते येवन सारकें करपा खातीर. सो हें 1.5 month ताका हेल्प करून आमकांय टायम आसनाशिल्लो. सो करून करून आतां एटलीस्ट एंडाक तरी ते रिलीज जावपाक पावलें. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.